The tribals of Malay Trival in Kankona Century announced their protest of boycotting Lok Sabha elections, and election commission's officials rushed to the forest. They pleaded to withdraw their boycott, press nota if no candidate is found suitable, but exercise your franchise. The local MLA and candidates also rushed. Watch this Goa 365 impact story. Malay Trival is part of Poingin Panchayat but falls in Kotigaon Wildlife Sanctuary. The tribals are deprived of basic facilities because Forest Department objects to every project. As a result, they have a mud road, a small bridge which may collapse anytime and frequently disrupts overhead power lines passing through dense forest. This prompted around 250 voters of Malay and Trival to boycott elections, which was telecast by Goa 365. Watching this, Kankona returning officer and Panji-based chief electoral officer rushed to the tribals. They explained them the election procedure. 223 सुमार वोटिंग आसात आणि थंय तेंचो तो एक विशय आसा की ते बॉयकॉट करपाचे अशें म्हणून आमकां जेन्ना पेपराचेर वाचले सो तेन्ना आमी त्या दिसाक मातशे कमिशनिंगा खातीर बिजी उरले सो त्या दुसरे दीस मागीर आमचे पथक वचून थंय तांकां कन्विन्स करपाचो प्रयत्न जालो त्या खातीर आमी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलो की बाबा तुमी अशे आसा जाल्यार तुमचे जे प्रश्न आसा ते सुटपाक शकना प्रश्न सुट्टा जाल्यार कोण तरी तुमचो बरो कॅन्डिडेट आसा पळय सो ताका तुमी वोट करून तुमी फुडें हें करपाक जाय धाडपाक जाय सो त्या खातीर तांकांय मागीर आमी कितें कन्विन्स केलें आनी तुमकां सपोज जर आवडना जाल्यार सुद्दां तुमी नोटाक मारपाक शकता. The candidates also got panic with Goa 365 News. Besides AAP candidate Elvis Gomes, local Congress MLA Isidore Fernandez also rushed to the forest. Watch what they are saying. आमच्या देविदास बाबान प्रेस हाडलो एक की माली तिरवाल लोक सगळो एकठांय जाला म्हणून आनी तेमी एक डिसिजन घेतला म्हणून की ह्या फावटी आमी वोटींग करचें ना म्हणून खोतीगांव गांवडोंगरी प्लस आमोण्याची माली तिरवालची परिस्थिती पळयली की लायट ना आहली रस्ते ना आहले उदक लागून सारकें सप्लाय जायना लोकांक इवन नोकरी ना आहल्यो लोकांक थोड्याच भुरग्यांक नोकरी आहल्यो म्हणटकच हें सगळें हांवें पळयतकच पयलें काम थिंगा म्हणटा तें तांकां उडास केलो आनी तें जाणें बरें की तांकां लायट पयली दिली पूण लायट दिता आसतना लागून खूब त्रास पडले म्हाका कित्याक फॉरेस्टान जायते फावटी म्हाका हाडयले तेन्ना सो ह्या परिस्थितीक लागून हो रस्तो उरलो हांव शाबासकी दिता त्या लोकांक आनी हांवूय तेंचे बरोबर रावपी फाल्यां ते धरणाक बसता हांवूय बसपी तेंचे बरोबर आमी तांकां विनंती केल्या की इलेक्शन बॉयकॉट करूं नाका म्हणून कित्याक हे फावटी आम आदमी तुमचे मदलेच मनीस आसा फुडें सरलेले हें कितें तांचे अडचणी आसा ते पयस करपाक हांगा खरें म्हणजे हांगा येवपाक रस्तो सुद्दां ना हे पळय इतले भुरगे आसा ह्या भुरग्यांचो फुडार कसो जातलो हें गोंय सरकारान मातशें तरी पळोवपाक जातलें तांकां पडोवपाचें ना कित्याक तांकां ते व्हडल्यो ब्रिजो बांदपाक जाय. Our reporter Devidas Gaonkar from Malay Trival.